आमी म्युन्सिपालिटीक मेळपाक गेल्ले कारण काल चोरी जाल्या मार्केटांत कमीत कमी 6 ते 7 दुकानाचे जे मान्य सोपो म्हणून आसा पळय ते सगळ्याचे आमी ते शटर ना तांकां ते सगळे सरावंडींग आमी ताडपत्री बांदता प्लास्टीक बांदता ती तेंच्यांनी चोरांनी येवन कट केल्या सकाळी फातोडीचो म्हाका जेन्ना CCTV कॅमेरा आमी पळयलो तेजेर 4 सकाळचो टायमींग मेळटा ते तेंच्यांनी ब्लेडी लावन ते कट केल्या आनी कितें आमी ते दोरयेच बांदपाच्यो शटर तांकां कांय करपाक मेळना तेंच्यांनी ते म्हाका दिसता हे कोण तरी पयलीं पळोवन गेल्यार गल्लो खंय आसता कितें आसता ते गल्ल्यांतलेच खूब जाणांक 6-7 जाणांनी काडल्या एकट्या कोणाक 3000 एकट्याक 4000 ते ऑलरेडी ते हे करून जातकीर जेन्ना म्हाका जेन्ना सेक्रेटरीन सकाळी फोन केलो अशे दोरये तोडलेले आसा म्हणून तेन्ना हांवें काडलो आनी PIक फोन केलो बाबा रे अशें हे जाला मातशी येवन घडटा PSI धाडले आनी 2 जाण कोणी धाडले आनी सगळ्यांक सर्वे केलो तेंणी येवन आनी काल कितें आसता सेक्युरिटी आमकां अशी 2 जाण आसतात हे सेक्युरिटी आमकां म्युन्सिपालिटी प्रोवायड करता पूण ते काल एकटो सेक्युरिटी नाशिल्लो आतां एकटो सेक्युरिटी 5:30 दुकानां कशी सांबाळटलो हे हांव ताका काल हांवें मेमोरेंडमाचेर हांवें जेन्ना मेमोरेंडम दिला ताका हांव तें सांगपाक गेला आतां ही 6-7 दुकानां आसात तेंगेले हांवें ऑलरेडी वचोन पुलीस स्टेशनार तेंच्यांनी आपल्याले हे बरोवन दिला आपल्याले अशें हें जालां म्हणून तेजेर इन्वेस्टिगेशन कर म्हणून सांगलें आतां हांव हें कितें सांगपाक येयलो CO कडेन CO ना CO मेळोन म्हाका हांव त्या पर्सना कडेन मेमोरेंडम दिता रिगार्डींग एक सेक्युरिटी तुगेले 2 सेक्युरिटी ते आमकां पावना 8 गेटी आसात कमीत कमी आमकां 4 हे सेक्युरिटी जाय पडटले ते 4 सेक्युरिटीक लागून हांव तेजे कडेन मेमोरेंडम दिला आनी एक ताका मेन्शन केला कित्याक खूब जाण अशे मार्केटान अशे आसात जे रातचे आपल्या दुकानाक भरपूर वेळ चलयतात आनी हे सेक्युरिटी तांकां खूब फावटी सांगतात आनी सेक्युरिटी तेंच्या फाटल्यानूच नासपाचें एक तर दुकान रातचें तो 2 बंद करता ताका सांगल्यार सुद्दां ते स्पिकर लायता आनी मनशाचे स्पिकर लायता हे लायता व्हडल्या हें करता खंय ते म्हळ्यार जेन्ना हांव आनी एक फावटी असो 12:30 सुमार गेलो त्या दुकानाचेर सांगपाक PIक सुद्दां घेवन गेलो अरे जेन्ना तुमी एकटे तो दुकान तर सगळ्याक लागून एकटो दुकान तर इतके वेळ करता आनी तेच भुरगें भितर रावले आनी फाल्यां कोणाले चोरी जाली जाल्यार कोण जबाबदार आसा ताका त्या दिसा सांगलें तुमी बेगीन बंद करात आनी सेक्युरिटीनी सांगला तुमी बेगीन बंद आयज आमी एक अशें डिसिजन घेतला रातचे 10 वरांचेर टोटल मार्केट बंद करपाचें 10:30 टोटल मार्केटान गेटी घालपाची आनी म्हाका 4 सेक्युरिटी जाय हे हांव तुजे कडेन मेमोरेंडम दिला हो आमगेले इश्यू आशिल्लो आनी कितें आसता पुलिसांनी आमी ते इन्वेस्टिगेशन करपाक ते पुलिसे कडेन मागला गोपाळ तुवें म्हणलें न्ही 550 दुकानां तुमी 2 सिक्युरिटी कित्याक दवरना तुमचे म्हणून ना हेजे पयलीं आमी 2 सेक्युरिटी हेजे पयलीं आमी 2 सेक्युरिटी दवरलेले पयलीं सुद्दां पळय हेजे पयलीं आमकां म्युन्सिपालिटीन पयशे दिनाशिल्ले पयशे दिनाशिल्ले आमीच मार्केटांतले कोण 50 रुपये काडून आमी त्या सेक्युरिटीक दिताले मागीर आमी हेंका एक प्रपोजल घातलो बाबा रे आमकां एक सेक्युरिटी जाय म्हणून तेन्नाच्यान तेंच्यांनी आमकां हें केल्यार आमकां म्युन्सिपालिटी आमी प्रायवेट ते आमगे सेक्युरिटी घालून दितात म्हणून आतां ते पळोवया ते आमकां 4 दितात दिनात नाजाल्यार आमी आमगेले थोडे आमगेलेय घालतले बरें मार्केटकारांची मिटींग बी घेतला तुमी आतां 10:30 बंद 10 बंद अशें करतले म्हणून मार्केटकारांक सांगला तुमी डिसिजन घेवचें हेजे पयलीं आमी पळय जेन्ना हे मिटींग जाल्ली आमगेल्यो तेन्ना ऑलरेडी आमी मार्केटकारांक सांगला आमी डिस्कस केला आमी सगळ्या कडेन जे आमगेले पळय इलेक्टेड कोण आसात 40 जाण तेंचे कडेन आमी सगळ्या कडेन इलेक्टेड आसा ताका सांगला आनी आमी फाल्यां सगळ्याक सांगपाक वतले 1 तारखेच्यान सांगपाक वतले बाबा रे ह्या टायमार आमी बंद करपाचें म्हणून सगळ्याक सांगतले कळ्ळें फाल्यां पळय फाल्यां कितें आसा एक दुकानाक लागून हांव 550 दुकानाक ग्रांटेड धरपाक शकना कित्याक 550 लोक आमगेलेच आनी एकट्याक लागून हांव हें कितें करतलो फाल्यां तो तेजे फाटल्यान धांवलो फाल्यां कोण भितर ताका कोण जबाबदारी पळय आमी सद्याक सिजन आशिल्ल्या त्या कारणान कोणाक हें करना कित्याक सगळ्याक सिजन आमी 1 म्हयन्याक ह्याच सिजनाक लागून रावता मजाक आमचे कडेन कितें 4 पयस जातले म्हणून 11 म्हयने आमी सगळे हें करून काडटा 1 म्हयन्याक आमी कोणाक कांय हें करना कित्याक जाता लेट जाल्यार जावं म्हणून पूण आतां ऑलरेडी आमचो सिजन जालो आमी पयलीं इतल्याकूच बंद करताले पूण आतां हे थोडेच जाण 4-5 जाण अशे आसात जे लेट बंद करता पूण हेंकाच लागून आमी कित्याक सगळें मार्केट गृहीत धरया आमच्या दुकानां 8:30 अशें सगळे बंद जाता ते 6-7-8 जाण अशे आसात ते लेटूच बंद करता हेंका लागून हांव मार्केटाक गृहीत धरपाक शकता पयलो खबर ना सेक्युरिटी कितें आसताली सेक्युरिटी 2 आसतात 2 आशिल्ली सेक्युरिटी 2 आशिल्ली पूण इतले वर्स ते बरें काम करतात न्ही हांव तेंचे कांयच प्रॉब्लेम नाशिल्ले आमगेले 2 जाणांनी आमगेले खूब इतले वर्स सांबाळ्यात तेंच्यांनी केन्ना आमी सेक्युरिटी दिल्ली पळय तूं 2 जाणांनी खूब सांबाळ्या आमकां इतली चोरी जावना लास्ट टायम एक कितें 6 म्हयने पयलीं अशी ते चोरी जाली म्हणून बोवाळ केलो पूण त्या चोरी बोवाळ करून त्या चोरी जावनाशिल्ली ते आमगेले कुत्रे खूब जाण राशिल्ले येताले आनी तेंच्यांच्यो लोरी तोडलेल्यो CCTV कॅमेराचेर मेळ्ळा पूण हेंच्यांनी कोण तरी हें करपाक लागलो ऑब्स्ट्रक्ट करपाक लागलो चोरी जाली हें करून हें केल्लें पूण तेन्ना चोरी जावना तरी पूण इतले वर्सां हांव सेक्युरिटीक पयलीं कित्याक बरें म्हणटा कित्याक इतले वर्सां तेंच्यांनी कोणाक चोरी जावपाक दिवना आतां एकटो मनीस 550 दुकानां सांबाळटलो कसो अशें धरया ते 3 जाण चोर येयल्ले आमकां सेक्युरिटीच्यान दिसता एजंट दिसता CCTV एजंट दिसता आनी फाल्यां ते 3 जाण येयला आनी हो धरपाक गेल्लो आनी ताका फाल्यां मर्डर केल्लें
जाल्यार फाल्यां तेजेय लायफ आसा आमचेय लायफ आसा ते आमकांय लागून तो हें करता पूण हांव सगळेंच तेणें कितें हें केलां म्हणना कित्याक तेवूय मनीस आमगेले इतले लोकां सांबाळटा आतां 4 सेक्युरिटी आसल्यार आमकां आनी मातशें बरें जातलें जाल्यार आतां हेणें सांगलें अशें हेणें सांगलां आमी हें जाल्यार आमगेले लोक थोडे आनी एक्स्ट्रा आमी करपाक शकता पण मार्केटान CCTV बसयला सगळी कडेन मार्केटान खूब कडेन आसा रे आपल्या दुकानकारान तेंच्यांनी बसयल्या आतां पळोवया मुखार हांव जाल्यार आमगेले एक प्रपोजल घालता आनी सगळे गेटीचेर हांव आमगेले म्हणून एक मार्केटाचे हांव नवे सगळे गेटीचेर हांव घालता आनी आमगेले करता आम्ही तेजेर आतां ते मास्क घातलेले आसा व्यवस्थीत कितें कोणा कोणाले कॅमेरा आसा पळय ते पयलीं पळयता आनी जाता जाल्यार आमी टायम पळयता आनी आमकां कितें क्लू सांगपाक शकता आनी एक हांव कितें सांगता जाल्यार सगळ्यांक मेळोन आमी एक सगळे गेटीचेर आमचे आमी एक कॅमेरा घाली म्हणून एक कितें प्रपोजल घालता हांव कित्याक खंयची डिसिजन घेतलो पळय ती हांव एकटें घेवपाक शकना आमगेले मार्केटाची कमिटी आसा ते सगळ्यांक मेळून वचून हांव सगळ्यांक एकटें घेवन वयता म्हागेलें हांव करता तें कांय न्ही कित्याक सगळे मेळून करतात तेंचेर हांव तेंचें डिसिजन घेवन वयता ते 550 लोकांक सांबाळपाक जाय म्हाका ते गेटीचेर तुम CCTV घालपाक सोदनाय एंट्री पॉयंट तेच उलयल्लें आतां हांव ज्यो आमगेले 8 एंट्री पॉयंट आसा पळय ते 8 एंट्री पॉयंटाचेर हांव आतां CCTV कॅमेरा आमगेले इंजिनियरा कडेन उलोवन हांव ते घालता आमी आनी आनीक तुम CO सांगताले की तें ट्रॅफिक कंजक्शन बीन जाता म्हण तेजें कितें तूं सांगपाक सोदता ट्रॅफिक कंजक्शन जाता ट्रॅफिक कंजक्शन हें खूब जाता मार्केटान सगळ्याच्या पळोवन सगळो मेन इफेक्ट म्हणटा ट्रॅफिक कंजक्शन हांगा ट्रॅफिकाक म्हणल्यार आमकां पार्किंगाक प्लेस ना पार्किंगाक प्लेस नासल्या कारणान लोक खंयच्या खंय मोटरसायकल दवरतात जो प्रपोजल तेंच्यांनी फाटल्यान नुस्त्या मार्केटान जे दवरलेलो थंय स्टोरेज बिल्डींग घेतली तो तेंगेर आजून जावना तेजेर कितें जाला जावना तेजेर हांव पडना ते म्युन्सिपाल्टीन पळोवन केन्ना करपाक दिवपाचें जर तर आमगेले तर ट्रॅफिकाक लागून जे पार्किंग प्लेस जाला न्ही अर्दे आमगेले मार्केटाचे मडगांवचे पर्यंत सुटावे जातले आनी पळय मुद्दम सांगता कितें मार्केटाक सकाळी फुडें 4 हांगा मार्केट लागता सकाळी पूण जे मार्केटान पळय सकाळी फुडें मार्केट लागता पळय न्ही ते सगळे मायग्रंट गोंयकार कोण ना गोंयकार केन्ना आसतात ओन्ली आमगेले आंब्याचें सिजन आसता पळय तेन्ना आपल्याला ते मार्केटात ते आमी घेवन बसतात तेंचे आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पूण हे पळय आतां सकाळी 4 आमी लायतात आतां फ्रुट्स घेवन आतां क्रिसमस ते आतां रातचे 10:30 येवन सगळें कॅप्चर करपाक लागले बँक ऑफ बरोडा कडेन म्हळ्यार रातचे 12:30 तूं येवन तर आतां तो मुद्दम पळय 9 आमी दुकान बंद जालें 9:30 ते ट्रक काडून थंय रावपाक लागले हेका जबाबदार कोण हेका म्युन्सिपाल्टीन ते काडून काडपाक जाय तुमी 4 लायतात 4 हें करात 4 त्या हाचेर कोणाक वचपाक मेळना बरें 6 जाले 5:30 जाले म्हणटकीर थंय बँक ऑफ बरोडा कडल्यान ते दोनूय सायडच्यान फ्रुटवाले घेवन बसतात जे गांधी मार्केटान थंय बिजनस करतात रातचे येवन हांगा बसतात 7 पाटी मोटरसायकली काड म्हणल्यार ते थंय झगडी करपाक येतात आनी हांगसरल्यान सामको स्टेशन रोड सुद्दां दोनूय सायडच्यान व्हेजिटेबल घेवन बसतात म्हळ्यार लोकांक वचपाक मेळना पयर क्रिसमसा सिजनान थंय लायट लागली ती बँक ऑफ बरोडा कडेन लायट लागली हो रोड सगळो पॅक पण हेका जबाबदार कोण हांवें ऑलरेडी ASPक लेटर दिल्लें आसा रिगार्डींग हेजेर PIक दिल्लें आसा ट्रॅफीक PIक दिला सगळ्यांक हांवें लेटर दिला म्युन्सिपाल्टीक दिला पूण हे आतां तेंच्यांनी करपाक जाय न्ही ट्रॅफीक जाम जातली आतां हें कोण करतलो हांवें ऑलरेडी मेमोरेंडम म्हागेले सगळे विचार दिला काम करपाचें केला लास्टाक कितें करचें पडटलें हे तर कोण हात घालनात आनी कांय करनात आमकां मार्केटकारां येवन मागीर सगळें आमी हातीन करची तें आमकां करचें पडटलें तेका मागीर फाल्यां आमी रिस्पॉन्सिबल ना सदां मार्केटान आसता न्हू की तो मार्केटूच टायम बोमायचो समज एक उज पेटलो हेजे तुमी ती टँक बांदपा आसली तेका लागून तुमी आमदारां बी मेवले कितें जालां लास्ट इयर 26 तारखेक 25 तारीख क्रिसमस जावन रोखडोच लास्ट इयराक उजो पेटलो हांगा तेका काल वर्स जावन 2 दीस मायज जाले तेन्ना हांगा सगळो तुगेलो हे सगळे येवन सगळे ऑफिशियल जे आसा कलेक्टर बी सगळे येवन पळोवन गेले सगळ्या सरावंडींग रावन म्हणून गेले आमी पिकअप स्टेटस पळय थंय ऑलरेडी थंय हें केल्लो थंय हें करपाचो म्हणून टाकी घालपाची म्हणून केल्लो तेजे फाटल्यान ती फुडें आजून कांय जावना तेजेर आमगेले 2 फावटी मिटींग तेंच्यांनी हांगा करता म्हणून सांगली कलेक्टरान त्यो मिटींग मागीर इलेक्शनाक लागून कितें तरी पोस्टपोन जाल्यो त्यो परत्यो आमगेली मिटींगूच जावना पूण आमी सद्या टायम बॉमाचेर बसलेले आसा केन्ना उजो लावन कितें जातलें तें आमकां आजून पळय खबर ना पूण जो आतां उजो आमकां केन्ना उगडास जाता आनी केन्ना जाता परतो उजो लागता तेन्ना हांगा सगळे येतले आनी परत हें करतले हे उज्याक लागून पळय हायड्रंट दवरलेले आसात थंय पूण तेका कनेक्शन ना आमी टाकी थंय दाखयल्यो उज्याक आतां 1 वर्स जाल्यार तेजे फाटल्यान कांय कंप्लेन जावना आतां हें आतां कोणें करपाचें आमी ऑलरेडी आमदाराक सांगलां आमदाराक आपूण हें मुखार करता म्हणून सांगलां म्हाका आनी आमदाराक परत कोणा मेळा बी तुमी ना परत आमी कोणाक म्हणला आमगेलें कितें आसता आमी मेमोरेंडम आमी आमदाराक सांगतात आमी आनी आमदारान आमकां कलेक्टरा कडेन घेवन बसोवन जावन तेणें हें प्रपोजल केलां आतां तुमी हो इशू घेवपा जाय आतां म्हाका हो इशू घेवचोच पडटलो ह्या दिसांनी आमी ह्या दिसांनी सगळ्याच्याकून मेन इशू आमगेलो हो आसा हेका लागून तेणें आपूण करता म्हणून सांगलें आपूण घेवन उलयता आतां आपूण करता म्हणून सांगलें तेणें आनी ते थोडे तितून भितर हांवें तेगेले आमगेले मार्केटाचे प्रश्न सांगलेले तेका
जे आमकां टायल्स घालपाचे, वयर रुफींग घालपाचें आनी वयर गेटी घालपाच्यो सरावंडींग हें तेणें MLA फंडांतल्यान आमकां 1.50 crores सँक्शन केल्या आनी तो आपूण हें करता म्हणटालो म्हाका. हांवें म्हणलें मातशें राव आमच्या सिजन आसा फॉरेस्ट म्हयन्यान तें स्टार्ट करया म्हणून सांगलें आनी तेन्ना तें एक प्रपोजल आमगेलें हांव ताणें मान्य केलें. मार्केटा इम्प्रुवमेंट मार्केटा हें करपाक मार्केट गेटी बिटी मातशें सगळी गेटी चोरी गेटी height वयर गेटी शॉर्ट आसल्यार चोरी जाल्या. आतां ती गेटी हायट वयर काडपाचें सगळ्याक टायल्स घालपाचें भितर टोटल लायटींग आनी जे आतां रुफींग आसा पळय ताका सगळ्याक वयर पत्रे नवे शेड घालपाचे. तशी ती टांकी जाल्या पुरो बेगीन टांकी बी बेगीन ना, जाल्या टाकी आमी हे हांगसरले टाकीचे म्हागे प्रश्न थंय करपाचें म्हूण सांगलें ताका. ते हांव जावपाक मागता आमी आमदार पिकअप स्टँडा कडेन हे आमदारान सांगला.